Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people of Goa, especially the residents of Panjim, regarding the frequent flooding of the city due to heavy monsoons, and whether the State Disaster Management Authority lacks the capability of dealing with such weather phenomena, and whether the government's lack of consideration of climate change while planning mega infrastructure projects such as the smart city is only worsening the situation. Measures the government intends to take in the matter. Not to reply to that. Reply, please. Speaker, sir, the government of Goa has revised the state disaster management plan in line with national disaster management plan. Circulate is going on circulation. If brief, sorry? Brief, you can tell something. No, so you tell no, then after we will reply to you if that is the case. Brief, at least you No, Speaker sir, that circulate केल्या, it's good enough. अरे आता काय उलोवपाक अरे अरे सारखे अरे ताणी सर्क्युलेट केला आम्ही खुश आहा आम्ही आता उलयतात ताका रिप्लाय दिवन दी तो थंयचो आमदार सगळ्यांत दुखता जाल्यार चड ताका दुखूंक जाय आनी म्हाका एक्चुअली वायट दिसता की एक अशें बरी सिटी आमची वेबसायट जर काडूंक गेले आमी स्पीकर सर गोंयचे सरकाराची वेबसायट जर काडूंक गेले जाल्यार पणजे म्हणल्यार कितें म्हणटा तूं द सिटी दॅट नेवर फ्लड्स हें बरयलां हांवें बरोवंक ना हें तुमचे वेबसायटीचेर बरयलां goa.government.in पणजे द सिटी दॅट नेवर फ्लड्स म्हणून स्पीकर सर आय फील अशेम्ड टू ब्रिंग दीस कॉलिंग अटेन्शन लज दिसता म्हाका हें कॉलिंग अटेन्शन हाडपाक कित्याक पणजे म्हणटा ती काबार जाल्ली आहा आनी नांव तें पणजेचेंय काबार केल्लें आहा आतां हें कितें जालां मुखेलमंत्र्यान एक सांगलें की आमी पुर्तुगेज सिंबॉल सगळे कॉलोनियल पास्टाचे सिंबॉल काबार करतले म्हणून आतां थंय कितें आशिल्लें स्पीकर सर पुर्तुगेजांनी जेन्ना पणजे केली तेन्ना थंय तांणी स हे दवरलेले मेजर ड्रेन्स कान म्हणटाले आमी तांकां तातूंतले 5 पॅक केले आनी बंद सोम ते इरेज करून उडयले पुर्तुगेजां बरोबर आनी जी कॅपिटल सिटी आशिल्ली ती बुडली सो लोक म्हणटात की वेन स्टुपीड पीपल ट्राय टू मेक अ स्मार्ट सिटी वॉट विल यू गेट यू गेट पणजे आता स्टुपीड नाव लेट अस डिफायन स्टुपिडिटी आता पळोवया स्पीकर सर म्हाका वायट दिसता की पणजेच्या आमदाराकूच हे आन्सर दिवचें पडटा कित्याक पणजेच्या आमदाराक हांव उलयतां तें खूब सारकें दिसतलें कित्याक जर तें सारकें दिसना जाल्यार तोय रिस्पॉन्सिबल जाता हें करपाक ही अवस्था जी जाल्या आनी तुजें तें डबल इंजीन न्ही ट्रिपल इंजीन आहा सगळीं इंजिनां तुगेलें सारकें आहा गुड पावरफूल आनी तुका मुखेलमंत्र्याचो सपोर्ट आहा सगळें आहा पूण पावस पडलो पणजे बुडटा काल आमचे दाजी साळकारान म्हणलें रस्ते बरे जाले हें जालें तें जालें हांव सांगूंक विसरलो दाजी ह्या दिसान पणजे वचूंकूच आसचो ना म्हणून काल सांजचो गेलो जाल्यार बुडला तें स्पीकर सर स्पीकर सर हे आसता पळय कितें तें आमचें खंयच बुडलें रे 100 रुपयान बाबू विकताले ते हे रे कितें म्हणटाले खाता सुरी घेवन माताय तिगूर स्पीकर सर MG रोडाचेर तिगूर विकपाक लागले 100 रुपयान घेवन बसपा लागले रस्त्यार तिगूर मेळूंक लागले आनी हे म्हणटा कांय बुडू ना म्हणून आनी हे बुडू ना जाल्यार खरेंच हांव आमचे दोतोर शेट्या म्हऱ्यान वचून म्हजे दोळे चॅक करचे पडले खरेंच चॅक करचे पडले जाल्यार काल म्हणिल्लें हाका हें जालां काय म्हणून कितें कॅटरॅक्ट बी जालां काय म्हणून स्पीकर सर आतां मुद्द्यार येता हांव पणजे म्हणटा ते 5 एरियाज आहात एक एरिया पाठो मळा सेंट्रल पेंजीम सांतिनेज आनी आल्तीन आतां आल्तिनाक फ्लडिंगाचो प्रॉब्लेम ना आल्तीन म्हणटा ते दोंगरार आहा थंय मुखेलमंत्री रावता सो ताका तें फ्लडिंग कशेंच दिसना नंबर 2 मळा म्हणटा थंय फ्लडिंग इश्यूज आसात हाजे खातीर एक पंपींग स्टेशन घाल्लें टू आयक रे टू सायफन द फ्लड वॉटर टू द औरेंग क्रीक इन 2006 ताजे मागीर 2019 व्हडले फ्लड जाले WRDक दिसलें की आतां स्मार्ट सिटी आयल्या स्मार्ट सिटी म्हणटकर एक वेल फंडेड एंटिटी पयशे भरपूर आहा म्हणून WRDन एक कॉम्प्रिहेन्सीव DPR घालो स्मार्ट सिटी कडेन की हें पंपींग स्टेशन आमी अपग्रेड करचें आनी स्लुईस गेट्स घालच्यो 2020 टॅक्निकल सँक्शन WRDक मेळ्ळें
6 म्हयन्यांनी 2021 स्मार्ट सिटीन ताका एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल दिलें फॉर एट द कॉस्ट ऑफ 16.57 crores आनी 17.19 crores ते टेंडर जाले. आतां नवो WRD मिनिस्टर येतकर 8 जुलैक तांणी म्हणलें की स्मार्ट सिटीन आनी एक 2 कोटी रुपया 2.1 crores दिवचे म्हणून, आनी एक दिवचे म्हणून. स्मार्ट सिटी म्हणटे भरपूर पयशे, नो प्रॉब्लेम. आतां तांणी स्पीकर सर काम सुरवात केलें. काम सुरवात करचे पयलीं सॉयल टेस्टिंग म्हणटे केलेंच ना. खणलें आनी मागीर पळयलें की थंय मरीन क्ले आहा म्हणून. आतां मरीन क्लेया खातीर आतां हे 2 कोटी एक्स्ट्रा. मागीर कसलें बाबा हें आतां? हाव दिस इज स्मार्ट ऑनरेबल मिनिस्टर दॅट यू फर्स्ट डीग, यू डोंट डू सॉयल टेस्टिंग, यू डीग एंड देन यू गेट. अरे हें आतां हें मरीन क्ले कोणाकूय कळपाचें. सादो थंय गांवठी कोण मनीस भोंवता तो सांगपाचो तुका चिकट माती मेळटा म्हणटा. ते सगळेच सी लेवलाचेर कंपॅरिजन आसता तें. स्पीकर सर तांणी मळा लेकाचें डिसिल्टिंग करपाक 10 मिटरान वाडोवपाक केलें. आतां नेक्स्ट एरिया म्हणटा ती सेंट्रल पेंजीम. सेंट्रल पेंजीमाक ओकेजनल फ्लडिंग इश्यूज आहा, पुणून स्मार्ट सिटी जेन्नाच्यान सुरवात जाल्या दीस इज बिकमींग एन एन्युअल इव्हेंट. आतां इव्हेंट जालो तो फुडले खेपे. आतां पावस पयलो येतलो, थिगूर कशें मेळटले, थंय एक चिकल कालो बी म्हणून केल्लो पळय आतां रोहन खंवट्यान, तसो एक तुमी सेपरेट सेंट्रल पेंजीमा खातीर एक इव्हेंट करा. एक इव्हेंट जालो तो आतां. पयलींच आयलो पणजे बुडटली आनी तुमी ताजेर इव्हेंट एक करचो. स्पीकर सर हे सेंट्रल पणजेक उदक काडूंक कसलोच सिस्टम ना. एक once again it comes to the maintenance of drains. The height of roads is higher than the height of shops. Hot mix घालून दुकानां सकयल पावल्या, रस्ते वयर पावल्या. स्पीकर सर सिवेज लायनी चोक जाल्ल्यो आहा. आज जे विज्युअल्स आमकां दिसतात, हे जे आमचे लोकल टेलिव्हिजन चॅनल्स आनी पेपर हाडटात ते पळयल्यार लोकांचे काळीज तुट्टा. कित्याक फायनली दीस इज अवर कॅपिटल सिटी. स्पीकर सर ही येदी व्हडली कॅपिटल सिटी एक मीम जाल्ली आहा, फकाणां जाल्लीं आहा पणजे म्हणल्यार. आनी कित्याक हें हार्ट ऑफ द सिटी पणजे, वाय इज इट बींग इग्नोर्ड? हाजें उत्तर म्हाका दिसता मंत्र्या कडेन आसतलें. पाटो म्हणटा तो इज अ होपलेस केस. पाटो इज जस्ट 2 meters above sea level. And by the time the lease of that land expires, Pato will be underwater. So Pato, you can have underwater and all this. Like, you know, in Dubai we have this underwater. ते तुम्ही पाट्यार करून जातले. आता बिल्डिंगो बी पडपाक लागले पाट्यावयल्यो. स्पीकर सर एक स्टडी केल्या खरे सायंटिस्टांनी, जांनी एक पुस्तक पब्लिश केल्लें आहा. राझिक सय्यद, श्रेया आरोलकर, जेनेविव फर्नांडीस, नाओमी पेरेरा एंड सिलाबस. आनी तांचे हें अशें आहा, कन्क्लुजन अशें आहा की फ्लडिंग जाता हाय टायड लायन आनी कंटिन्युअस प्रेसिपिटेशन, म्हळ्यार हाय टायड जावप, पावस पडप जाल्यार फ्लडिंग जाता. आनी फ्लडिंग खंय जाता? 18th जून रोड, जंय विच इज 8 meters above sea level. 31st January ते 31st January रोड म्हणून आहा तो पुर्तुगेज तो 10 meters above sea level. मळा इज 1 meter, सांतिने 6 meter, दयानंद बांदोडकर रोड 3 meter, मिरामार सर्कल टू ला कंपाल 6 meter, बाबासाहेब आंबेडकर पार्क 3 meter, पाटो एरिया टू बस स्टँड 4 meter, मेरी इमॅक्युलेट स्कूल 10 meters. स्पीकर सर हाय टायड लायन 2.39 मीटराचेर आहा आनी लो टायड 0.07 मीटराचेर आहा. हाजो अर्थ कितें? सारांश हाजो असो की एलिवेशन आसून पसून फ्लडिंग जाता म्हळ्यार कितें? ड्रेन चोकअप जाल्या. हें स्मार्ट जावपाची गरज ना. आमचे असले बोणे पसून जे कांय इंजिनियरींग शिकूंक ना तांकां हें कळटा की ड्रेन तुमच्यो चोक जाल्या म्हणून हें सगळें फ्लडिंग जाता. आनी स्पीकर सर जो रिसर्च आहा वो इज अवेलेबल ऑनलायन. स्पीकर सर डेटा जो कलेक्ट केला गेले 5 decades म्हळ्यार 50 वर्सां खातीर, हाजेर अशें दिसता की खूब बॅक वॉटर एरियाज आनी मॅनग्रुव्ज आहा ते काबार केल्यात आनी थंय कन्स्ट्रक्शन आयलां. कॉन्क्रिटेड एरिया एज पर द गुगल अर्थ इमेज ऑफ 2019 इज 9.6% ऑफ टोटल पेंजीम. सो 9.6% पणजेक कॉन्क्रीट जाल्लें आहा. आतां हातून कितें जाता फुडें स्पीकर सर की मेंटेनन्स पुअर जाता, मायक्रो प्लास्टिक्स
टुरिस्ट खूप जाण येतात पणजे त्या कडून वयल्यान सकयल उडयतात आणि 8% ऑफ द टोटल गार्बेज that your CCP collects is because of the tourists which are throwing this into the drains. आता पडते पणजे 6 ड्रेनी आहा 5 ड्रेनी तुम्ही पॅक केल्या. आज एक गरम गोंयकार म्हणून एक बरो एक हो काडटा एक इंस्टाग्राम पेज आहा नायस इट कम्स विथ नायस थिंग्स आमच्या सगळ्यांची कातरबाजी जाता ते सांगतात की तातूंत ते 6च्यो 5 सारकी बंद केला म्हणटले ते हांव म्हणलें जाल्यार अनपार्लमेंटरी म्हटलें बट एनीवे अशें जाल्लें आहा स्पिकर सर की खूब कडेन पंप जाय पडटले फेरी पॉयंटा कडेन नाल्यार सांतिनेज क्रिका कडेन डीप इन्फिल्ट्रेशन वेल्स म्हणटा ते अलॉंग द एक्झिस्टींग ड्रेन्स शूड बी यूज्ड फॉर रिचार्जींग पुणून हाजे खातीर नवे स्पेसीस आर रिक्वायर्ड गार्बेज कंट्रोल लॉ तुवें सारको इम्प्लिमेंट करचो पडटलो फ्लडिंगाचे लेवल 1.6 मिटराचेर आहा हाका वॉर्निंग दिवची पडटली ओडीपी तुवें रिप्लॅन करची पडटली बिकॉज ऑफ ड्रेनेज ऑफ स्ट्रॉम वॉटर एक्सेट्रा आनी म्हाका स्पिकर सर अशें एक दिसता की हें सोल्युशन म्हणल्यार एक कॉम्प्रिहेन्सीव हायड्रोलॉजी रिपोर्ट पणजेचेर ड्रेन्स आनी फ्लड एरियाज मॅप करून तुवें ऑनलायन घालूंक जाय सो दॅट पीपल ऑल्सो हॅव देयर सोल्युशन्स रेडी यू हॅव टू डिटरमायन द कॉज ऑफ फ्लडिंग बाबा हें फ्लडिंग कित्याक जाता तुजो कन्सल्टंट आनी तुजे भितर तालमेल ना कन्सल्टंट म्हणटा हांगाच्यान हथंय तुका काम करता फुडें ना जाल्यार आपल्याक लागना म्हणून अशें जर जालें जाल्यार हू इज टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी बाब निलेश काब्राल थंय गेलो तो सांगलें 100% फ्लड जातलें म्हणून एक खेपे 2 दीस पयलीं मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंट काडला हे वर्सा आमी फ्लड जावंकूच दिवचे ना म्हणून स्पिकर सर एक मिनीट हो इश्यू सोंपता वी आर रिचींग द पॉयंट ही आतां सगळी सत्य परिस्थिती मुखेलमंत्र्यान ना म्हणचें 2 दीस पयलीं हांवें स्टेटमेंट वाचला की हे वर्सा आमी फ्लडिंग जावंक दिवचे ना म्हणून 2 दिसान ताजो PWD मंत्री म्हणटा 100% फ्लडिंग जातलें म्हणून अरे हें कितें हें बुरा फेस्त स्पिकर सर हाजे खातीर अशें दिसता की फंड्स आसा म्हणून पीस मील अप्रोच गव्हर्मेंट वापरता एक लॉंग टर्म शॉर्ट टर्म आमी कितें करतले सॉयल टेस्टिंगाचेरूच तें कळटा सो म्हाका दिसता हार्ट ऑफ पेंजीम इज वॉट नीड्स measures to pump out the water. These are solutions that I am offering. Let us see the solutions that the minister offers in his statement. But I think he will also agree with me that it is a purely mismanaged project. I don't think he came to the BJP late, so maybe he missed the smart part of it. But smart has become now stupid, and now what you have is a stupid city with a waste of money. इतले पैसे जर तुम्ही आनी खंय सारखे मोडिल्ले जाल्यार खूब बरें कितें जावंक शकतालें नवी सिदात बांदूंक शकताले तुम्ही स्पीकर सर पाटो जो आहा रायबंदराचो पाटो तो इतले वर्सां चलता पुर्तुगेजांनी बांदिल्लो तो खंय मोडला तो सुशेगाद बरो आहा आनी हे इतले शेकड्यांनी कोटी घालून तुमचे कांय खंयचे कडेन कांय ना जाल्यार आमी मडगांव बरें सुटले म्हणले आमी स्मार्ट केलें ना म्हणून आमकां आहा तेच बरें आहा म्हणून just minister sir allo sir mover okay honorable speaker आणि बटन प्रेस करून आशिल्लो asa in respect of this calling attention which we have jointly put up I was born in Panjim and I have walked from Kampal to the Panjim church on 18 June road and there was never any flooding kenna zalna flooding started flooding was on the 18 June road because as soon as the building started coming the drains were blocked but flooding was only limited to when there was a high tide and water was entering and water was not going out but ata ki zala full Panjim budpa lagle the problem is this now and we are having problem because amka message atat is it safe to go in Panjim ani wherever there are potholes lok potholes am podon oson pottat pason this is a very very bad thing for the people the question which I am asking the honorable minister specifically is does the CCP or the government have complete data as to the areas getting flooded reasons for flooding measures to tackle the flooding to drain out water and the short term and long term plans this is the first thing which I want to ask the second question which I want to pose is आमचे disaster management plan headed by the collector Monasta they take meetings but question is sitting in a chamber and having a meeting is not enough
what is the implementation for Panjim city and other places. This is also speaking about other places in Goa. What are the active measures being taken, proactive measures being taken? Let the government make a statement, because this is not just one place and single place. This flooding will take place all over Goa in greater numbers. Yes, Shri Viresh Purkar. Speaker sir, my colleagues सगळ्यांनी सांगलेलें आसा रिगार्डिंग आमचो कॉलिंग अटेन्शन जो आसा ऑन डिजास्टर मॅनेजमेंट आनी स्मार्ट सिटी. आतां तुमी पळयता आसतले स्पिकर सर हें कित्याक लागून जाता. मेन म्हटल्यार जो डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मॅनेजमेंट कमिटी आसपाक जाय हीच सारकी एक्झिक्यूट जाल्ली ना. आनी ती कमिटी जी आसा तितून एक्सपर्ट जे आसपाक जाय ते सारके एक्सपर्टूच ना. 2017 डॉक्टर नंदकुमार कामतीन हे जेन्ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर रोहन खावटे आसलो तेन्ना तेणें एक्सपर्ट कमिटीचे फूल नांवां दिल्लीं कोण कोण आसा मिन्स त्या लेवलाचे एक्सपर्ट्स आसा तांकां तितून घालचें म्हूण सांगलेलें, पण ती केन्नाच एक्झिक्यूट जावंक ना सारकी. आनी जे इनपुट्स जे आमचे सायंटिस्ट गोंयचे नामनेचे सायंटिस्ट जे इनपुट्स दिता तेंचे इनपुट्स कोण कॅरूच करिना, इन्क्लुडींग सीएमाक पासून काल पासून सीएमाक मेल धाडलेली आसा, सीएमान पळोवची तितून मेन्शन केल्लें आसा, रेव्हेन्यू मिनिस्टराक धाडटा, सगळ्यांक रेव्हेन्यू सेक्रेटरीक धाडटा, सगळ्यांक धाडटा, पण कोणाक पडलेलें ना कितें जावपाचें आसा फुडें तें. आतां तुमी पळयला माय कलिग्सान सगळें मेन्शन केल्लें आसा की स्मार्ट सिटी कितें जाल्या. कोण म्हणटा आजून पर्यंत उदकूच भरोंक ना, म्हटल्यार आमी कुड्डे, आमकां कांयच दिश्टी पडना कितें बुडलां आनी कितें बुडोंक ना तें. सगळे गोंयभरान खंय बुडटी येयल्या खंय कितें पडलां सगळें न्यूजार येता, प्रेस रिपोर्ट दिता, सगळें जाता, आनी हांगा स्टेटमेंट येता की ना स्मार्ट सिटी बुडोंक ना. सो असले स्टेटमेंट खरें म्हणजे करपाक जायना. हो जो फेलियर आसा हो डिपार्टमेंटाचो फेलियर आसा हें मेन्शन करपाक जाय. दुसरें म्हणजे आतां आनी एक स्टेटमेंट येता, तो स्टेटमेंट म्हणजे खूब पावस पडलो गोंयांत. पावस हेच्या पयलूय पडटा, आतांय पडटलो आनी फुडेंय पडटलो. हो पावसाचो जो हें आसा तो चालूच उरतलो. म्हटल्यार डिजास्टर मॅनेजमेंट कित्याक लागून आसता, जावं नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंट आमची हें आसा, डिस्ट्रिक्ट आसा, स्टेट आसा, जावं लोकल लेवल डिजास्टर मॅनेजमेंट. आतां तुमी पळोवंक शकता आसतले गोंयांत लोकल लेवल डिजास्टर मॅनेजमेंट खंय आसा. आजून पर्यंत खंयच्या लोकल लेवल डिजास्टर मॅनेजमेंट मिनिस्टरान सांगचें फॉर्मूच केल्लें ना. खंयचे विलेज पंचायतीन डिजास्टर मॅनेजमेंट आसा तें मिनिस्टरान रिप्लाय दिवंक जाय. कित्याक हो जो एक्ट आसा डिजास्टर मॅनेजमेंट एक्ट आसा हो एक्ट नांवा पुरती उरलेलो आसा. तो एक्झिक्यूट करपाचो, तेजेर मेजर्स घेवपाचे हे कोणाक पडलेलें ना. एवरी टायम आमी सांगताले वयतले, गेल्या त्या वर्साय सेम सांगलें आमी डिजास्टरान पावस पडटा बुडटा खंय बांद मोडटा, बांदांचें उदक भितर येता. हांवूय लास्ट टायम हांवेंय सांगलें आमचे आजून पासून बांद मोडले, आजून पासून कोण पळयना. डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर घातले आमी आजोसी मंडूर, ते आख्खें उदक भितर येयला, फ्लड जाल्लें आसा, लोकांच्या घरांनी पावल्लें आसा. तुमी पळयता आसतले आख्खे कर्म हो आमचो राजेशाक खबर आसा, राजेशा गितार तेकाय खबर आसा, कुमारजुया तेका लागता. हें जें उदक आतां भितर येयला कोण पळयता, हेजो डिजास्टर कोण पळयना. सो स्मार्ट सिटीचे ना सीएमान सांगला तुका जाणा जो स्मार्ट सिटीचे आसा स्मार्ट सिटी सेम आसा. सो मेन जे आमी सांगपाक सोदता जे स्मार्ट सिटी आनी कला अकादमीचे तांकां मेलीर धाडलेले आसा ते तेंच्यांनी पळोवचें. जे प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेवपाक जाय हे तथ्य सांगता. मेन तें आसा की जेन्ना आमचे सायंटिस्ट सांगता, आमचे एक्सपर्ट सांगता तेंचे आयकून घेवपाक जाय, तांकां केर्लेस करपाक जायना. हो मेन आसा, मेन जो पॉयंट तो आसा. आतां सद्याक सेंटर गव्हर्मेंटान 4.8 करोड दिल्ले आसा. हे 4.8 करोड डिजास्टर मॅनेजमेंटाचे थ्रू दिल्ले, परत ते स्मार्ट सिटी घालतले कित्याक इतले पयशे आसा ते मोडलेले आसा. कितले पयशे मोडले ते सांगलेले आसा. आयज स्मार्ट सिटी थंय कसली डिजास्टर सिटी कसली सगळ्यांक खबर आसा. दुसरें म्हणजे जेन्ना आमी पळयता डिजास्टर मॅनेजमेंटाचे हितून इन गोवा फ्लडींग सगळे कडेन जाता, लँडस्लायड जाता, आनी तेजेर आमच्या कॉलिंग अटेन्शनान ते मेन्शन केल्लें आसा. फक्त स्मार्ट सिटी ना, जो डिजास्टर आसा ते मेन्शन केल्लें आसा. आयज सगळे कडेन तुमी पळयता आसतले कशें देंवता ते. म्हटल्यार जो मॅन्युअल आसा, जो एक्ट आसा होच फॉलो करिना. आयज डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स आसा, कलेक्टर आसा, मामलेदार आसा, हो एक्टूच फॉलो करिना. आमकां एवरी टायम फोन मारचे पडटा. जो मामलेदाराक फोन मार, कलेक्टराक हांगा मोडला, हांगा पडला, हांगा हें जालां. पयलू वचोन कोण विजीट कित्याक करिना. खंयचो ऑफिसर वचोन पयलू विजीट करता. स्मार्ट सिटी कोण स्मार्ट सिटी पयलू वचोन कोणान हो डिजास्टर जावपा आसा आनी प्रिव्हेंटीव आमी मेजर घेतला कोणान केला हे मिनिस्टरान आन्सर करपाक जाय. कोणान मेजर्स घेतलेले आसा. आयज गांवांनी खरें म्हटल्यार
ग्रामसभेक स्पेशल ग्रामसभा कंडक्ट हांव मागता की स्पेशल ग्रामसभा करपाची आनी तितून घालचें की हांगा डिजास्टर मॅनेजमेंट हे जावचें म्हणून डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें डिस्कशन जावचें म्हणून स्पीकर सर आनी एक उल्लेख करूंक सोदता की जो स्टँडर्ड स्पीकर सर हांव पणजे बाबतींत तुमकां सांगता जो स्मार्ट सिटी बाबतींत सांगता स्पीकर सर जो स्टँडर्ड आसा तो एक्टान मेन्शन केल्ले आसा स्टँडर्ड ऑफ कन्स्ट्रक्शन तो डिजास्टर मॅनेजमेंटाक इन्क्लूड करून घेवपाक जाय म्हाका दिसता हे इन्क्लूड करूंकूच ना हे क्लियर कट आसा ताका लागून ही बुट्टी येयल्ली आसा आनी बुडत रावतले हेच्या फुडें आनीक बुडटले मागीर बोटी फेरबोटी घेवन थंय भोंवचें पडटलें आमकां बोटी घेवन भोंवचें पडटलें स्पीकर सर लास्ट पॉयंट आसा स्पीकर सर आनी एक मेजर डिजास्टर आसा तो सांगता तुमकां आतां डिजास्टर ऑफ हेल्थ स्पीकर सर आयकय स्पीकर सर एक उलोवपाक दिता हांव तूं एकच उलोवपाक म्हणजे म्हणणें आसा तूं तो जो विशय आसता न्ही विशयाच्या मर्यादीत रावना तूं गोल खंय पावता तें कळना म्हणजे विशयाशी मर्यादीत आसता जायत खऱ्या विशयाची गंभीर आसता जायत तुका उलोवपाक दिवपाक हरकत ना. बरें स्पीकर सर हांव तुमकां एक सांगता की सरकार अपयशी ठरलेलो आसा जी कन्स्टिट्यूट करपाक जो आमचो एडवायजरी कमिटी आसा एक्सपर्ट पॅनलाची एडवायजरी कमिटी आजून पर्यंत सरकारान केल्ली ना. दुसरें म्हणजे जो सेफ्टी प्रिकॉशन्स आमी घेवपाक जाय ती आजून पर्यंत घेतलेली ना. तशेंच आतां हेल्थ डिजास्टर हो आतां येवपाचो आसा सो हेका लागून जो डिजास्टर मॅनेजमेंटान कितें केल्लें आसा आतां एक युनीक जो मस्किटो एक गावल्लो आसा आमच्या गोंयानूच गावल्लो आसा स्पीकर सर पोरवरी गावला स्मार्ट सिटी सायडीक तो स्प्रेड जातलो म्हटल्यार स्पीकर सर स्प्रेड जावनी म्हणटा तुमी स्पीकर सर डिजास्टर जावनी हेल्थ डिजास्टर जावनी तुमकां स्पीकर सर हेल्थ डिजास्टर जावनी विशयाची स्पीकर सर हांव कितें म्हणटा की मिनिस्टरान जाप दिवची की हेल्थ डिजास्टराक लागून कितें सांगलां कितें घेतलां. rise upon the calling attention with regards to the fear and anxiety in the minds of the people of Goa, especially the residents of Panjim, regarding the frequent flooding of the city due to heavy monsoon. Speaker sir, this is all about disaster management and planning. Whether it is smart city, whether it is Banale, whether it is Surale, Budli Mutri, disaster management has to be in place and they have to come into action. Now the whole point, Speaker sir, हे सदांचें जाल्लें आतां सद्या म्हणटा हो प्रोजेक्ट येयला आनी टायल्स बायल्स चेंज कोत्ताय म्हणटा ते बुडली म्हणटरी अडबोड जालो पूण बाणाल सद्दां बुडटा आनी बुडपा जाय म्हूण आतां वयल्यान स्टिल्स मागले ते स्टिल्स दिनाय. सो प्रॉब्लम इज बुडली म्हणटरी डिजास्टर मॅनेजमेंट हॅज टू बी इन प्लेस वीच इज नेवर इन प्लेस. कितलें उलोवं सदांच सगळ्यांक खबर आहा आज मुख्यमंत्रीन आनी मिनिस्टरान एक क्लियर दिवपा जाय केन्ना हुंय बुडटा तेन्ना केन्ना बुडटा जेन्ना 24 hours कंटिन्यूस पावस जालो म्हणजे सिटी जावं ती गांव जावं ऑलरेडी उदक बोल्लें हाय टायड आहा उदक बोल्लो आहा हाय टायड आहा आनी कंटिन्यूस रेन चालू आहा इट इज पोरिंग फ्रॉम टॉप वॉटर इज फूल आनी देर इज हाय टायड म्हणजे उदक आनी भायर वचना सो तें उदक स्पील जाता. हे सिट्युएशनाचेर फ्लडिंग जाता जावं तें बाणाल्या जावं सुराल जावं आनी स्मार्ट सिटी जावं. Now what measures do we have in place? आतां आन्सर दिता न्हू आन्सर आसपाचो. फाल्यां सकाळीं जोरी तरी 24 hours 48 hours पावस पडलो हाय टायड आहा उदक बोल्लो आहा आनी पावस पतन पडटा उदसून तेन्ना आमी डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर कितें करतले. आमकां तलाटी आहा आमकां कलेक्टर आहा आमकां हें आहा तें सगळ्यो गोश्ट सगळ्यांक खबर आहा उदक बोलो आहा स्मार्ट सिटी बोलो आहा पावस आनी पडटा हाय टायडा उदक भायर वचना. हे सिट्युएशन आमी कितें करतले. हे सिट्युएशन कित्याक अरायज जाला ती दुसरी गोश्ट जे जितले स्टॉर्म वॉटर ड्रेन आहा ते ब्लॉक्ड आहा जावं ते बाणाल्या ब्लॉक्ड आहा या स्मार्ट सिटी ब्लॉक्ड आहा. हे ब्लॉक्ड जाल्ले आसा ते ओगोत वचोन उक्ती करपा जायना पूण ते ओगता वॉट आर यू गोइंग टू डू टू एन्श्योर दॅट द वॉटर वीच इज फूल इज बीन पुट आउट ऑर डायवर्टेड. आमी कितें करता आमी टायडल जाणा लो टायड जालें म्हणून तें उदक देंवतलें पावसाचेर सो आमी 6 ते 8 वरां आमी रावता सुसेगाद बोवाड करता फोन मारता हें करता हें तें केलें उदक आपशें देंवपा लागता. तो कंटिन्यूस 3 दीस पावलो जाल्यार मागीर तें उदक देंवना. सो वी हॅव टू बी व्हेरी स्पेसिफीक डिजास्टर मॅनेजमेंट प्लॅनांत कितें कोन्न पेंजीम बुडटा तेन्ना हाय वॉटर आहा पावस पडटा फ्लडीड आहा 2 दीस सेगीत पावस आहा तें उदक तूं खूंय घालतलो हाव आर यू गोइंग टू रिमूव दॅट वॉटर शूड बी पार्ट ऑफ युअर प्लॅन.
muster station, evacuation plans, emergency plannings, all should be part of the plan and made known to the people of Panjim city. Panjim शिकोयत तेंच बाणालकारां शिकोवपा जाता, सुरालकारां शिकोवपा जाता, हेर सगळ्या शिकोवपा जाता. It is a plan is going to be the same. So हुंय वयतलो लोक हुंयसो भायर सरतलो घरांतलो, हुंयच्यान वचोन तेंक मास्टर स्टेशन आहा. So हे सगळें no proper planning is there आणि non preparedness. जेन्ना प्लॅनिंग ना तेन्ना तूं प्रिपेर्ड ना. जेन्ना उदो बोलो आहा, टायड आहा आनी पावस पडटा तुका खबर ना ते उदो हुंयच्यान तूं पंप करता तो, कित्याक तुका पंपिंग फॅसिलिटी ना आनी पंप केलो जाल्यार हुंय म्हूण घालतलो, धोयरो बोल्लो आहा, हाय टायड आहा. So we do not know how to let the water go out and from which side, because man-made disaster aha. Man-made disaster म्हणजे जे कितें नल्ला आशिल्ले ते आमी पुरयले man-made disaster. So now in order for the water to go, we have to create new man-made storm drainages. आमी क्रिएट करच्यो पडल्यो आनी तें उदक हुंय जाल्यार सोडू पडलें. जे जाग्यार लो लेवल आहा, देन द मीन सी लेवल, ते जाग्यांनी आमी डायवर्ट करचें पडलें. सो ते जागे आमी इवॅल्युएट करपा जाय. जेन्ना आमी प्लॅनिंग करता ते जागे इवॅल्युएट करपा जाय. सो 18 जोन रोड समज आख्खो भरलो तो काडून हिंग भायल्यान उडोवपा जायना, कित्याक भायल्यान वचपा ना. ते डायवर्ट हुंयच्यान पंपिंगांतल्यान करपा जाय. दॅट इज गोइंग टू बी द प्लॅन. सो वी आर ऑलवेज फेलिंग इन दीस. वी विल ऑलवेज फेल इफ वी डू नॉट स्टिक टू दीस पॉइंट. हाय टायड, the area is flooded and continuous rainfall is happening. In this kind of situation, how disaster management is going to act, we need to get an answer today. Speaker sir, I rise to speak on the calling attention moved by You speak last. Honorable. You speak last. 2 minutes. Yeah, I had pressed button. Speaker sir, calling attention पणजे स्मार्ट सिटीचेर आमी जे नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो रूट आणि स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो रूट हाजेर जे डिस्कशन कॉलिंग अटेन्शन बा विजय सरदेसाय, वेन्झी, कालूश आणि विरेश हांणी हाडलां. हाजेर 4 शब्द उलोवपाक उबा. स्पीकर सर, सेंट्रल गव्हर्मेंटान जेन्ना स्मार्ट सिटीज मिशन स्टार्ट केलें तेन्ना गोंयांतली कॅपिटल सिटी घेतली विथ एन इंटेंशन टू मेक दीस कॅपिटल सिटी ए मॉडेल सिटी इन द एंटायर स्टेट. अशें आमचें इंटेंशन दिसलें म्हाका तेन्ना सरकाराचें. खुबश्यो सिटी घेतल्यो, म्हणजे महाराष्ट्रांत घेतल्यो, गुजरातांत घेतल्यो, मध्य प्रदेशाक घेतल्यो. म्हाका चान्स पडलो एक 2-4 सिटीज पळोवपाचो. पावलो तेन्ना थंय भायरच बोर्ड आसतालो, स्मार्ट सिटी मिशन वेलकम्स यू टू दीस सिटी. मागीर बेश्टें रावंड मारता आसतना पळयलें आनी तांणी खरेंच एकदम बरें काम केलां. आनी तो सिटी खरें पळोवपा सारक्यो आसा सगळे बाबतींत, इवन गार्बेज डिस्पोजल आनी आतां गोंयांत जेन्ना पणजे सिटी घेतली तेन्ना दिसतालें की पणजे सिटी टोटली ट्रान्सफॉर्म जातली. आमकांय दिसतालें आमची घेवची. पणजे घेतले बरोबर ताणें सांगलें तशें की आमी घेतले ना म्हणून सुटले अशें काय म्हणून. आमकांय दिसतालें अरे पणजे फाटल्यान मडगांवचो नंबर लावचो अशें आमचे लोक म्हणटाले न्ही, अरे पणजे स्मार्ट जाता मरे, पणजे स्मार्ट जाता, तुमी कित्याक ओगी जावल्या मडगांवां, तुमी घेया मडगांव स्मार्ट करया बिरया अशें म्हणून. आतां हांव मिनिस्टरा कडेन इन्फॉर्मेशन घेतालो स्मार्ट सिटी मिशन स्टार्ट केन्ना जालें. आय थिंक इफ आय एम नॉट मिस्टेकन इट इज समवेअर इन 2016. म्हाका मिनिस्टरान करेक्ट करचो, रॉंग आसलो जाल्यार. 2016 स्टार्ट जालें तें 2023 जालें. आतां 2023 पावले आमी. पणजे स्मार्ट सोडच, हांव नकळो कितें जालां म्हणटा तें, पूण पणजे स्मार्ट सिटीचें काम कंप्लीट जालें नाही ह्या टायमा भितर. जाल्यारय फ्लड्स येता आशिल्ले काय कितें, हो एक क्वेश्चन मार्क आहा. म्हणजे स्मार्ट सिटी म्हणटा तेन्ना फ्लडिंग बिडींग सगळें वचपाक जाय, कांयच जावपाक जायना. दुकानांनी उदक वचपाक जायना आनी अशी परिस्थिती येवपाक जाय, नाल्यार ती स्मार्ट सिटी जातली. स्मार्ट सिटी मिशन डिक्लेअर केलें तेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंट हॅड ए ड्रीम of making some of the cities of the country best cities in the world. अशें ड्रीम दोळे मुखार दवरून तें केलें. त्या बाबतींत एकमेव सिटी घेतिली ती पणजे, एकच सिटी. हांव बरो स्पीकर सर समवेअर इन 69-70 हांव पणजे रावलो. पणजे आय वॉज स्टेईंग इन द हॉस्टेल ऑफ द इंजिनियरींग कॉलेज. आनी हांव तेन्ना सदांच पणजे भोंवतालो. आमी जेवपाक सगळें, म्हणजे तेन्ना मॅस बीस कांय नासलें म्हूण सदां पणजे, तेन्नाची पणजे आनी आतांची पणजे हातूंत भितर. पूण तेन्ना सुद्दां म्हाका अशें फ्लडिंग दिसलें ना. आमी चलून भोंवताले तेन्ना, भुरगे आशिल्ले.
आता बिल्डिंगे जाल्यो, डेव्हलपमेंट जालो, ओल्ड हाऊसीस गेली, नवे हाऊसीस जाले, ड्रेनेज सिस्टीम हे ते आनी हे सगळें लक्षांत दवरून स्मार्ट सिटीचो प्रोजेक्ट आलो. आता स्मार्ट सिटीचे जे कोण आशिल्ले इनचार्ज आशिल्ले कोण आशिल्ले तांणी कितें काम केलें कितें केलें हांव म्हाका कांय समजना. पूण पणजे आतां वर्सान वर्स पणजे तेंच जाता. आतां म्हाका दिसता पयलीं थस दिवपाक जाय तो स्मार्ट सिटीचें काम कंप्लीट करपाक प्रायोरिटीचेर. कित्याक 3-4 एजन्सी आसा, 3-4 एजन्सी आसतकीर आनी कॉम्प्लिकेशनां जातलीं. हांव एक दीस वता आसतना पळयलें इलेक्ट्रिसिटीचे केबल घालताले, काम करताले कोण तरी ते रायबंदर सायडीन ते हेफेचेड काम चलतालें. म्हणून हांवें त्या मनशाक विचारलें, अरे हे केबल कोण घालता? इलेक्ट्रिसिटीचें केबल मरे. तो म्हणपालो स्मार्ट सिटी. स्मार्ट सिटी घालताल्यार म्हटलें इलेक्ट्रिसिटी कित्याक इनवॉल्व करना तुमी? इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें केबलिंग हेज टू बी डन बाय द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. तांकां तें सारकें खबर आसता. तो म्हणपालो ना आमकां इलेक्ट्रिसिटी बी कळूंक लागना, आमगे डायरेक्ट स्मार्ट मिशन. म्हणजे अशें तें विचित्र परिस्थिती जाल्ल्या कारणान ते एक ऑथॉरिटी ना, एक पावर ना. तशें जावपाक जाय. म्हाका दिसता तशें कितें केले शिवाय, ड्रास्टीक स्टेप घेतले शिवाय आनी स्मार्ट पणजी मिशन कंप्लीट करून जाल्यार मागीर पळोवपाक जाय. तरी पूण फडफड येता जाल्यार कितें तें बेगीन करपाचें मातशें सरकारान करचें अशी म्हजी सरकाराक विनंती आहा. येस यू Speaker sir, I rise to speak on the calling attention moved by Honorable Vijay Desai and other of my colleagues. Speaker sir, technically सगळे उलयले, everything has been put forward. आणि म्हाका दिसता फाल्यां आमकां एक क्वेश्चनूय आहा तेजेर. पूण आतां ते क्वेश्चन फाल्यां येतले म्हाका कांय खबर ना, कित्याक फाल्यांचो बिझनस जो चलल्यार स्पीकर सर तिनूय क्वेश्चन आसतलीं. मंत्री समज एबसंट जाल्यार तिनूय क्वेश्चन आसतलीं विचारपाक. तेजेरूय ती मागीर एक क्लॅरिटी दिवची. देर विल बी ओनली 3 questions tomorrow for question hour. Speaker sir, speaking on the smart city, why is this mess? For what are the reasons for this mess? Speaker sir, जे एक एडमिनिस्ट्रेशनाचे फेलियर जाला, कोलॅप्स जाला. I am personally जो minister itself has expressed his view that he is not happy with the way smart city is progressing. As I am speaking today, ani ek smart city speaker sir Rajkot, Gujaratan Rajkot anta budon flood city zala. आज smart city zain. जे पुर्तुगेजान जे बांदलोले ते म्हाका दिसता जे आमचे PWD मंत्री आहा जेन्ना तो इन्स्पेक्शना गेलो तेणे कितें सांगलें की थिंगा पयले जे पुर्तुगेजान बांदलो ते पुरयले म्हणून. मात गायल्या, सिमीट गायल्या. आतां स्पीकर सर ते कोणें गायलां? मंत्री म्हाका दिसता जो आतांचो आहा तो आमदार, ही इज देयर फॉर द लास्ट 5 years. बट लास्ट 20-25 years what is happening स्पीकर सर? Why was this not taken? जे आमदार आहले बीजेपीचो आमदार आहलो, हे प्लॅनिंग कित्याक केलें ना स्पीकर सर? केन्ना एक्स्ट्रा स्मार्ट जालें? Speaker sir, we have to take, as Digambar Kamath has said, that एक authority aspak jai. This is a scam running in crores of rupees. No accountability whatsoever. And the people today have to suffer. मुखेलमंत्री येता आणि मुखेलमंत्री म्हणटा की हे भिवपाची गरज ना, हिंगा स्मार्ट सिटी बुडपाना मू. PWD मंत्री येता तो सांगता की हे बुडटले म्हणून. आणि जो मेयर हा तो सांगता की अश्युरन्स दिवपाक जायना म्हणून. स्पीकर सर हे कितें चल्लां? आमदार जो मेयर आहा बीजेपीचो, आमदार आहा बीजेपीचो, सरकार आहा बीजेपीचो. कितें चल्लां स्पीकर सर? And what signals are we sending? There is a total collapse in the administration of this government. No one is coordinating. Only scams, speaker sir. And हे जे क्वेश्चन आहा फाल्यां मुगे आहा ते हांव घेवपा आहलो. आतां येतले तें तुवें आमकां सांगचें की तिनूय क्वेश्चन आहाय तेजेरूय तुवें मातशें एक रुलींग दिचें. येस मिनिस्टर. Speaker sir, most of my colleagues actually spoke, and the main issue basically came up as far as the smart city is concerned. See, the smart city projects, there are different types of projects which are taken under the smart city.
There's drains were there, roads were there, upgradation of the open spaces, upgradation of infrastructure, sewerage, then electricity, then WRD. But I would first and foremost, I would like to actually appreciate the work done by as far as the WRD is concerned. Because as far as Mala flooding is concerned, because Mala was flooding for the past more than, I think, 20 odd years. At least they have got some respite as far as this, because of this work. But this is also one of the work. See, we should appreciate certain works which the smart city has taken, which they have completed, and which basically people are benefiting out of it. So this is one of the projects which I would like to point, where I really appreciate the work done by the same. Now there are different departments. Well, electricity department has done its work. Sewerage department is still basically continuing with its work. Now, as far as smart city is concerned, smart city works have still not been completed. I think there has been some delay as far as the tendering process and all those things have come. No. See, there have been some delay. See, we have actually 2-3. There was a mess basically created by one MD, which we heard earlier, by the name of Mr. Chaudhary. He is the basically main culprit of creating all this mess as far as the smart city is concerned. Then after that, after that we had the IS officers who were basically MDs who were heading this smart city projects. No, so after that, basically the real work started actually after that, after Chaudhary left. Otherwise, whatever the Chaudhary did was maybe beautifying some places, you see some things around the city, beautification. Only that what he was, that was not actually the part, that was not actually the purpose of the smart city. I also see most aggrieved actually is myself, because I am representing Panjim, and I know that the people of how the people of Panjim are suffering. And this smart city, basically, everyone was so excited that a smart city is coming, so something smart we will be able to see. But sorry to say, nothing smart we have seen till today. But we must basically wait for the projects basically to complete. Now, I know as far as the flooding is concerned, but most of the city, this time if you go to see, there has been less flooding compared to last year. But what we are trying to say, if we are trying to create an infrastructure as far as the city is concerned, then we should see that the city basically never floods. That is very important. If crores of rupees we are spending on the city, then this is the major problem which our basically cities facing every year. And our people are facing, basically our residents of Panjim people are facing. Now I don't know. Okay, then I'll check. So that is the reason I'm saying we should be smart enough to basically to see to it that the Panjim never floods. No, I understand. And I understand that difficulty that the people of Panjim basically has faced also during this work which we carried out as far as the smart city is concerned. Now, see, this is my main issue as far as the flooding is concerned. I feel this issue should be sorted out, because if the flooding issue is not taken care of, then I think there is nothing that you cannot call Panjim smart at all. So we will see upon it that this, I think we need to basically see, there are many, they have consultants. I have seen basically one consultant who was so funny, I brought to the notice of the Honorable Chief Minister, because there is certain tender which basically from Mahalakshmi temple till say Neptune Hotel. He has taken a tender. And after that, main important is the connectivity is not there. That has become a problem. So basically, as far as the smart cities are concerned, the consultants are concerned, and as far as the works are concerned, I feel this has been not done in a proper manner. I don't understand why actually we need this consultant. Most important, we have got our technical staff. The PW department is there, WRD department is there. These are the people basically who knows in and out of as far as Panjim is concerned and of Goa. I feel they are capable enough. Mr. कितने मिनट जाते तुमका? Just 5 minutes. 5. Okay. 10 मिनिटांनी काम का तो आड़े तो. So I feel sorry for the people of Panjim, because they have suffered. I know I could not do much basically, but I am here basically to see that. See, we must basically look for the future.
We should see, now forget what has happened. We cannot basically dwell in what has happened. But we should see that whatever projection the people had for Panjim as far as smart city is concerned, that we delivered it to them. No, now since the tenders are already out, and all, the deadline basically is already been done. There's nothing deadline behind, there's not been extension also as far as smart city, the central government is concerned. So this will be the last. By when you expect? No, I'm just asking. So by, say, maybe another 6 months' time. Within 6 months' time, I think all the work should be completed. Now, leaving the monsoon, basically. I think by next year, we should not have this problem. That is what I see. See, I am taking personal interest. I feel sometimes embarrassed, actually, to answer this question, because press asks me this question now and then. Because as far as the contract, that's the reason I don't want to basically intervene also when the contractor basically is to earn the same. So tomorrow basically, you know, if I head just gets off, then and they I am afraid the contractor may stop the work and go. So I feel that technical people are already there in place. Yes. Speaker sir, मंत्र्यान जे म्हणलं ते मंत्र्यान एक दोन सामके इम्पॉर्टंट पॉइंट्स ताजे हातून म्हणला. एक की people are suffering and I feel bad for them because he is the elected representative of Panjim. Speaker sir, I feel bad for the Mantri and my colleague who is the MLA because he admits that people are suffering, and second, that there is nothing smart in the smart city. Two things, two takeaways for us as the opposition is that there is nothing smart in the smart city and people are suffering. Now, Speaker sir, crores of rupees have been spent by irresponsible consultants and that money has gone into somebody's pocket. We want a house committee to investigate this. So, महिन्यानी हात पाय सगळं बंद करून म्हणताय हाऊस कमिटी करा स्मार्ट सिटी. We need a house committee. स्पीकर सर आमकां हे जाय हाऊस कमिटी जाय जे लोकांले पयशे गेले डाऊन द ड्रेन. हो कन्सल्टंट वालो क्रेडिट कार्ड घेवन भोंवतालो आपणाक जेवणा पयशे पाशी हारू करपाक. हो भोंवतालो जो नाव मंत्रीन गेला. हेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. हाऊ कॅन दिस स्पीकर सर गो हेड हाऊस कमिटी जाय. हाऊस कमिटी जाय. मंत्री ऍडमिट करता. There is nothing smart in the smart city. मंत्री जेन्ना ऍडमिट कोता हाऊस कमिटी कित्याक नाका? हाऊस कमिटी कित्याक नाका? सिंगल उर्यात. स्पीकर सर सांगा. मिनिस्टरान काही गोष्टी ज्यो आसा पळय न्ही तेणी सांगला की आपण स्वता इंटरव्हीन करता. काही गजाली ज्यो जाल्या त्यो चुकल्या आमी रेक्टिफाय करता. ताणेंय सांगला स्मार्ट सिटीचेर आमी नवीन CEO घातला. ओके, आणि इट इज एन इंटर डिपार्टमेंटल इश्यूज. सगळ्या डिपार्टमेंटा वांगडा कोऑर्डिनेट करचें पडटा. एक म्हणजे जी सुडा आसतले, GSIDC आसतले, सिवरेज कॉर्पोरेशन आसतले, PWD वॉटर सप्लाय आसतले, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसतले, आणि स्मार्ट सिटी देमसेल्फ दे आर ऑल्सो डुईंग द वर्क अँड CCP इक्की डिपार्टमेंटा काम करता. नो डाऊट विजयान 6 कान सांगले न्हू तुवें. 6 कान सांगले. 5 बंद आणि 6 कान सांगले. ओके, भितरले 5 कान बंद आहा, 1 कान चालू आहा. ओके स्पीकर सर, हांवेनूय बी पर्सनली प्रत्येक कान वचून पळयला कितलो ओपन केल्लो तो खंय पर्यंत येयल्लो. तेणी थोड्योश्यो गजाली ज्यो सांगल्या पळय न्ही ते तेंच्यांनी घेता आसतना सगळें काम कंटिन्युटीन जे घेवपाक जाय आशिल्लें ते कंटिन्युटीन घेवंक ना. म्हणून तेच म्हणटा न्ही आमी, म्हणून हाऊस कमिटी करूया न्ही आमी करता. स्पीकर सर, अरे आमी तुका आदार करता. आमी काय स्पीकर सर, मंत्रीन ऍडमिट केला. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मंत्रीन ऍडमिट केला. एकलो कोण नाव गेले तेणे, ते नाव म्हाका खबर ना. ते नाव तुझे तेजेर एक्शन जातले. सी पब्लिक अमाउंट हैज गॉन डाउन द ड्रेन, सो देयर हैज टू बी एन हाऊस कमिटी इन्क्वायरी. स्पीकर सर, मिनिस्टरान जर सांगले आसत आपण स्वतः इन्क्वायरी करपाक सुरवात केल्या म्हणून सांगला त्यांनी. ओके केन्ना रे? ना स्पीकर सर, युरी 1 मिनिट. स्पीकर सर, जेन्ना हो मिनिस्टर तालिगांवचो आमदार आशिल्लो तेन्ना तालिगांव स्मार्ट जाल्लें. पणजेचो आमदार जाला आनी स्टुपीड जाली पणजे. आता इन्व्हेस्टिगेट कर, हाऊस कमिटी कर. आता पणजे स्पीकर सर, आमी ताका आदार करपाक तयार आहा. कित्याक नाका हाऊस कमिटी? सर हेजेर आमकां हाऊस कमिटी जाय. कितें हाऊस कमिटी कित्याक ऍडमिट केल मरे स्पीकर सर? स्पीकर सर स्पीकर सर, स्टेट डिझास्टर मॅनेजमेंट जे आसा पळय हेडेड बाय मी. ओके, डिझास्टरूच. सिटी इज अ डिझास्टर. Capital has become disaster. विजय सरदेसाय बसून घ्यात. बेन्झी वेगस मळ्यातल्या लेखाचेर जो सांगतालो पळय न्ही, हांव ताका मुद्दामून सांगता. मळा लेक
बाब विजय सरदेसायांनी युरी हाडलेमो आनी ताणें वचून पळोवचो हांव 100% ताका गॅरंटी दिवन सांगता की मळ्यान परत केन्नाच उदक भरचें ना. इतक्या बऱ्या पद्दतीची वेवस्था मळ्यान केल्या. फुडलो थंय पोचून प्लॅनिंगान चुकले ना पयलीं सॉयल टेस्टिंग जावंक जाय आसलें तुम्ही करून मागीर आफ्टर थॉट जालो. एक पण आता जी मळ्यान सिस्टम अरे टेक्निकल म्हणल्यार फर्स्ट यू शुड डू सॉयल टेस्टिंग. Speaker sir. मागीर तूं मीठ Speaker घालपाक sir. हें कितें स्पीकर स्पीकर सर माझे ताका सांगणे आसा ताकतीक जाल्ली पयशे आहा म्हणटा तूं स्मार्ट सिटीन इतले काय ना ते मुद्दामून त्यांनी मळ्यान वचून पळोवचें आनी फुडें केन्नाच मळ्यान परत आसा तशें बुडचें ना हेजी गॅरंटी घेता हांव. मळे बरें आहा आमी म्हळ्यार हार्ट ऑफ पेंजीम बुडटले. Speaker sir. ताणें सांगिल्लें आहा हार्ट सारकें ना. सर स्पीकर सर आम्ही सांगला आलतीन बुडना तू रावत थिंगा मेन हार्ट ऑफ द सिटी गॅरंटी स्पीकर सर कंप्लीट करू तिने एनजे वेगास. स्पीकर सर ऐकून घ्या हार्ट बरें ना हार्ट पहिले कंप्लीट कर भुरग्याचे हार्ट बुडटा. बस स्पीकर सर स्पीकर सर तो हाऊस कमिटी कित्याक घेना. बस कंप्लीट कर स्पीकर सर आमी तेणी तो स्वता मिनिस्टर मॉनिटर करीत आसा पर्सनली काही मॉनिटर करून जायना म्हणटा तो. मुख्यमंत्र्याचे कंप्लीट करपाक दिया न्ही. आनी काम फुडलें काम जें आसा फुडलें काम सांगूंक ना तुका हा हांवें सांगलां जस्ट वेट फॉर अनदर 6 months टायम इट विल हॅपन. स म्हयन्यांनी स्वयं चौधरीचे नाव काडटले. तो स्वयं चौधरी तो आसतलो काय नासतलो तो खंय वतलो कोण जाणा. पैसे केले कोण अकाउंटेबल. ही दुसरी कला अकादमी हे सगळे पणजेच जाता. पणजे लागला हे कंप्लीट करपाक दिया. तुम्ही काय मुख्यमंत्री कंप्लीट करा. काय कितें केल्लें आहा. स्पीकर सर मिनिस्टरान बाकी रिटर्न आन्सर उमाशेकूच पडली ती कला अकादमी. सर एक म्हाका दिसता अनदर वन थिंग सिन्स यू हेट द डिझास्टर मॅनेजमेंट जे स्पीकर सर जे चीफ मिनिस्टर हेज द डिझास्टर मॅनेजमेंट सेल दॅट इज व्हॉट ही सेड. नाउ स्पीकर सर एक मिनिट कितें एक्सटेंड कोता चर्चा जाले 3 मिनटां उरले. हाऊस कमिटी स्पीकर सर जाली. स्पीकर सर एक हांव मंत्री मुखार चीफ मिनिस्टरा मुखार हाडून नोंदणी मुखार हाडून सोदता की जे तुजे डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जी आहा वी हॅड आस्क्ड अबाउट वॉट टायप ऑफ गॅजेट्स यू हॅव टू प्रोवायड. कितें गॅजेट कितें आहा काय समज देर इज अ डिझास्टर आन्सर कितें यू ऑल प्रोवायडेड इज यू ऑल हॅव वन डेस्कटॉप, one printer, one LED screen, one telephone number, dual screen, firewall, 8 Mbps, and you all rely on various other agencies like PWD, water resource. So, Speaker sir, disaster management authority has to have their own capacity. Speaker sir, disaster managementच्या टीमीन फायर सर्विसेस आसा, PWD आसा, WRD आसा. The head of the department are the member of the disaster management team. आणि इक्विपमेंट आणि गॅजेट्स सर्टिफाईड फॉर द डिझास्टर. सगळ्या स्टेट डिझास्टर मॅनेजमेंट टीमीकडे आसा. Yes sir, this as far as the revenue department is concerned, there is a demand coming on Monday. So all these issues can be discussed on that day. म्हणजे खंय तिगूर विकले त्या कोत काडटा आमी. मंत्री विषय सोपलो. विजयन खंय सोपलो. स्पीकर सर ते खाल्यांचे माचे सांगचे. स्पीकर सर फाल्यांचे